भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार त्या देवाक आमी अर्घ दिता आसतना ताका आमी वाकणटा आसतना ताका आमी स्तुती करता आसतना ताचे उतार आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 37 जेजून तांकां जाप दिली. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ह्या सकाळीच्या वेळार सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या शक्तीन त्या सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. वर्स 38 होस अति वर्तो आनी प्रथम उपादेश वर्स 39 आनी दुसरोय ताच्या सारको तुजो करताय तसो तुज्या पेलांचो मोग कर. तुज्या पेलांचो मोग कर. तुज्या पेलांचो मोग कर. जसे तुजो मोग करताय तसेच तुज्या पेलांचो तू मोग कर. आज वर्तो उपादेश जेजू आमकां जण एकला दिवन आसा. जसे तुजो मोग करताय तसेच तुज्या पेलांचो मोग कर. आज मोग करूंक तो जेजू आमकां शिकोवन आसा. आज ह्या शनिवाराच्या दिसा आमी क्रिसमसाच्या तयारेक आसता आसतना एक मोगाचें काळीज जेजू आमकां फाव करूं दी. पेलांचो मोग करूंक जायते पटी आमची काळजां तुटल्या बरी आसतात. आमी निराशपणीन आसतात. कोणेय आमचे उलयले आमकां उलोवंक नाका. आमी निराश जावन आसता कित्याक आमच्या काळजान कितें ना कितें आसा. आज मागया सोम्या म्हज्या भितरली अस्कत काय पयस कर. तुजी कृपा म्हजेर देवय. एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दी. पेलांचो मोग करचें काळीज पेलांची सेवा करची आनी पेलांच्या गरजेक पावचें काळीज आज आमकां जण एकल्यां फाव जावचे खातीर त्या सोम्या लागीं ह्या सकाळच्या गायनाद्वारे हांव मागया मोग करूंक तोच जेजू आज आमकां शिकोवन दी. प्रत्येक दुस्मान असो आमी कोणाच्या रागार आसात आनी कोणाचेर आज आमी बेजारान आसात जण एकल्याचो मोग करूंक तोच जेजू आज आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी म्हणून मागया. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवाने ह्या संवसाराचो जो मोग केलो आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक ताणें समर्पण दिलो. कित्याक हर एक लोकांनी बाच्या बी जोड घेवचे सुटका जोड घेवचे सडवण जोड घेवचे म्हणल्यार इराद्या खातीर
मोग केलो त्या सुम्याला की म्हणया म्हणा सुम्या आज तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू उगड म्हजे काळीज तुझ्या कृपेन म्हाका भर सोपेलो मोकरच्या दिता हावलो मोकरच्या मोग करू के कामे कासू सुम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्यासो वय सुम्या आदार दी करपेसो मोग करू एकामेकाचो मोग करू एकामेकाचो दुश्मन काय साडूंक आज आमकां करपाला पळय जेजू ह्या सगळ्या चिडाय मागता जेजू आज तुझे उतार म्हज्या काळजांत रोबो दी वायट तातून म्हाका निवार म्हणून मागया सोम्या आदार दी करपेसो या वेळा त्या जेजूले आदार मागल्या आमी आज आमकां मोग करूंक एकामेकाचो आज करपाला पळय जेजू आदार दी जेजू हे दोन टेस्टिमनी आयकुया त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. Hello everyone, my name is Nikita and I am from Navi Mumbai. As soon as the lockdown had hit, we had a very serious problem. I had lost my job. I was the only earning member in my house. For many months we didn't have a job, but yet my Jesus gave me food on my table. My bills were paid. He looked after us. No corona touched us also during that time. And we kept becoming stronger in our faith. After some time, I was blessed with a job, but it was on part-time basis. I was really looking, after 1.5 years, I would really wanted a full-time job and it was not happening. That is when we contacted Brother Prakash. My mother has been listening to Brother Prakash since April 2021. We wanted to hear the word of God. When we saw the testimonies coming in, I had put in a message to Brother Prakash and he gave me a word of God from Psalm 101 verse 1. My help is in the name of the Lord who made heaven and earth. He will not let your foot be moved. He who keeps you will neither slumber nor sleep. I kept repeating this word. The minute I started repeating this word, God kept blessing me one job after the other, one job after the other. I came to a stage where I had to choose a job, which one I want to go. And the God blessed me with really a good job across over there. I want to praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. And I pray for Brother Prakash ministry that it might grow and become even more larger, that he may serve the people of God. हांव म्हजी आनी म्हज्या बाळाची टेस्टामनी दिवंक आशेतां. हांव दिपिका रॉच विटलातां. हांव 6 मंथाची प्रेग्नंट आसतना म्हाका प्रॉब्लेम जावन सिझेरियन करीचें म्हूण डॉक्टरान सांगलें. म्हाका आनी म्हज्या घरच्यांक मस्त टेन्शन जालें आनी हांवें म्हज्या फ्रेंडाक कॉल करून आमचे खातीर मागोवंक सांगलें. 2 दिसां उपरांत म्हजें सिझेरियन जालें आनी एका चिरक्या भुरग्याक हांवें जल्म दिलो. म्हज्या बाळाची वेट 600 grams आसलें. देखून म्हज्या बाळाक एनएसीन दवरलो. 2 दिसां उपरांत हांव म्हज्या बाळाक पळोवंक एनएसीक गेल्या वेळार वेंटिलेटरार आशिल्ल्या म्हज्या बाळाची परिस्थिती पळोवन हांव कंगाल जालीं, रडलीं. म्हज्या कझीन भयणीन आनी म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाक आनी इतर मागण्या टिमाच्यांक कॉल करून आमचे खातीर मागूंक सांगलें. आनी हांवूय दीस रात मागणी करनासलीं आनी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत वांटो घेवनासलीं. दीस वेता वेता म्हज्या बाळांतय मस्त बदलावण जाली, मस्त इम्प्रूवमेंट जावन आयलें. आनी आतां 3 म्हयन्या उपरांत हांव म्हज्या हेल्दी बाळाक खाण घेवन डिस्चार्ज जावन घरा आयल्या. डिस्चार्ज जावन घरा येतना म्हज्या बाळाची वेट 1.5 kg जावन आसलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गान दितां आनी आमचे खातीर मागयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी इतर मागण्या टिमाच्यांक, आमच्या फ्रेंड्सांक, सयऱ्यांक आनी आमचे खातीर मागयल्ल्या सर्वांचो उपकार बावुरता. म्हाका कुमोग केल्ल्या म्हज्या फ्रेंड्सांचो, कोलिग्सांचो आनी म्हज्या बाळाची जतन घेतल्या डॉक्टरांक, नर्सांक
काळजांतावन उपकार उरता आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. ह्या सकाळच्या वेळार 5 बासोणी आमी वडा ताळ्यान उच्चारया आनी विस्वासीपणान मागया. म्हणया लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 and 23. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीस संपना, ताच्या काकोते केदीस अंतना. हर सकाळी ती नवी खरेच वर्ते तुझे विश्वासीपण. साम चॅप्टर 55 वर्स 22. तुझे वजी सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळतलो. प्रामाणिक मनशाक तो केदीस दंडळून दिवचो ना. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच सुलागी आसा. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुझे सवेल येता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 25 वर्स 26. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. म्हज्या मोगाचेनो सकाळच्या वेळार हे मागणे आमच्या घरांत घालया. कित्याक 5 बासोणी आमच्या घरांत ती उसारलेली आसूं दी. आमच्या घरांत आसता जण एकल्यांक कुटुंबाच्या सन्यांक हे उतार राखून दी आनी सांबाळून दी. हे उतार आमच्या कुटुंबांतल्या सन्याचे भितर रिगोवन दी. मात्र न्हय, तांची वाट्यो तोच धनी उक्ते करून दी. खर कश्टांतून तांकां निवारून दी. तोच जेजू ताचे उतराद्वारी आमकां जण एकल्यांक बादच्या वेला बोंदी. म्हणून ह्या सकाळच्या मागया. तशेंच अनेक टेस्टमनी आसा, आयकव्या ते जेजू कारका दिव्या. हांव फिलोमिना सिक्वेरा मँगलोरतान म्हजे दिवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे दुबे आसले आनी गेल्या म्हयन्यान गांवाक येवंक आसलें. त्या दाळ ताका सडन ब्लिडींग सुरू जालें. त्या दाळा तें दुबय गायनॅक सर्जन चॅकअपाक गेलें. ताणें ताका चॅक करून सांगलें ताका मस्तो हॉर्मोनल चेंजीसा वरवीं ताजें सर्विक्स रप्चर जालां, देखून ताका ब्लिडींग जाता म्हणून. तिणें ब्लिडींग रावंक वखदां दिलीं, पूण तातूंत ताचें ब्लिडींग स्टॉप जावंक ना. परतून तें चॅकअपाक गेलें. त्या वेळार त्या गायनॅकान सांगलें ताजें ब्लिडींग रावना, देखून ताणें सर्विक्स लेजर ट्रिटमेंट करिचें म्हूण. पूण म्हाका ताणें तें लेजर ट्रिटमेंट करूंक नाका आसलें आनी ताजें ट्रिटमेंट करिनासतना ताजें ब्लिडींग रावंक जाय आसलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी म्हजे दुये खातीर मागोवंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव तें रिपीट करनासली आनी दानपरांच्या आराधनांत भाग घेवनासली. त्या वेळार ताजें ब्लिडींग उणें जालें आनी तें घावाक आयलें. हांगा हांवें ताका परतून गायनॅक सर्जन व्हेलें. तिणें चॅक करून सांगलें ताजें सर्विक्स आतां बरें जालां, ब्लिडींग कंप्लीट रावलां म्हणून, आनी ताका सर्विक्स लेजर ट्रिटमेंटाची कांय गरज ना. हें आयकून म्हाका मस्तो संतोश जालो. देखून हांव येदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुयेच्या जिवनांत केल्ल्या म्हज्या जेजूक काळजांत तावन आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक मस्तो देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार आमी मोठ्ठो नियाळाक आमी ह्या मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 to कंटिन्यू वाचया. क्रिस्ताचे जनन हे परी जाले. ताचे माते मोरयेक जुजे लगी करार जाल्ले, पूण तांच्या लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेस जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मोरयेक अपाकीर धाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ते सोडचें म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक दिश्टी पडलो स्वप्नांत. दिश्टी पडलो आणि म्हणालो, जुसे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुझी पतीण म्हूण तुझ्या घरा हाडूंक भिये नाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ सांभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. तो आपल्या परजेक
तिच्या पातकांतली तो आपल्या सोडयतलो परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो आपल्या परजेक सगळ्या पातकांती सोडयतलो. त्याक ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजू आयला आमकां पातकांतली सोडोवंक. जेजू आयला आमकां भाग्यवानपण जिवीत दिवंक. जेजू आयला आमकां सर्गीचे रास फावो करूंक. त्या खातीर जेजू जावन आसा पातकांतली सोडयतलो धनी आनी सोडवंदार जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज जेजू कित्याक आयला म्हूण आमच्या मोतीन बऱ्या रितीन आमी उडास दवरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक जेजू आमकां प्रॉब्लम जेन्ना आमच्या कश्टांत आमकां सुटका मेळना, आमी मागले मेळनातल्या तक्षण आमी क्विकली विसरात जाल्यार जेजू आयला आमकां पातकांती सोडोवन. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 पळय. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून देवान ह्या संवसाराचो असो की मोग केलो की म्हळ्यार देवान ह्या संवसार इतलो मोग केलो. पळयता सगळे मनशां चुकोवन पडला, सांपडलात, कश्टां आसात, देंवसराच्या बांदपासान सांपडला. आज देंवसर रास चलोवन असमाधान, बेजाराई, आज रडणे, दुखांनी वळवळत आसतना ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, इस्रायल परसा रडताली इजिप्टांत. जेन्ना रडटा आसतना फारावेच्या हातांत कश्ट नासली. फाराव कितें करतालो? कठीणाचें काम दितालो. जेवंका समाधी नातलो जावं फुरो मार पडटाले. त्या कश्टान ताणी देवाक उलो मारलो. कश्टान ताणी देवाक उलो मारलो. कोणे पळयले तांचे मागणे? देवान पळयले. आनी देव म्हणटा की खरेंच तांचे दूख हांवें पळयलां, खरेंच. आनी ताणें कितें केलें? मोयचे त्या सुवातेर धाडले. इतलेशे इस्रायल लोकां खातीर. हांगा पळय सगळे सगळ्या मनशा कुळा खातीर जॉन 3:16 म्हणटा की असो मग आपल्या एकल्या पुताक ओपून दिलो, सर्व समर्पून दिलो. सगळ्या मनशा कुळा खातीर जेजू आयला. मनशा कुळा खातीर, म्हज्या खातीर मात्र न्ही, तुज्या खातीर मात्र न्ही, सगळ्या मनशा कुळा खातीर जेजू आयलो. कित्याक? सगळ्यांचे पाताक तोंडां घेवच्या खातीर, पातकाच्या बांदपा सदां सोडोवच्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे क्रिसमस एक सिंपल न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे क्रिसमस म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला. म्हाका आनी तुका सोडोवच्याक आयिल्लो, म्हाका आनी तुका सुटका दिवच्याक आयिल्लो, म्हाका आनी तुका बादशाही दिवच्याक आयिल्लो. तो जेजू त्या खातीर आनंद भरचे, खुशाल भरचे, संतोष भरचे फेस्त आमी आचरण करूंक जाय. खंयचे संतोष काय? दुस्मानाला ते एकपणान जिवोवचे. आज कोणा ते राग आसा जाल्यार वचून राजी जावचे. कित्याक? जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी आमचे थंयच दवरून घेवन आमच्याच प्रमाणे जिवोवचे न्ही. आज जेजूक जाय. तुमची दुस्मान काय पयस कर, एक माया मोगाचे काळीज ताका पळोवंक आशो आसा. हालेलुया. मुखार जॉन 3:16 मुखार कंटिन्यू. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जाये म्हणून. हालेलुया. कोणाचोच नाश जायना. जेजूक सत मानला कोणाचोच नाश जायना. म्हज्या मोगाचे कोणाचोच जायना. दोन पांय दवरचे न्ही, एकच वाटेर रावया. कित्याक म्हळ्यार एका व्यक्तीन एका भावान म्हाका आपूर बायन पयर एक शेअर, कितलो लोक ह्या देवाची उदक रिपीट केल्या वेळार म्हाका कितले लोक शेअर करनासा. तातूंत एक वर्स हांव तुमच्या मुखार दवरता. तर जिवितांत इतले अकंत आयले की ऋणकारी घरांक सुरू जाले, कांयच करूंक ताका उपाय ना जाले आनी ताका घर खाली करचें म्हणली एक परिस्थिती पावली. एक्सप्लेन करचो इतलो वेळ ना, मोठ्या रितीन हांव तुमकां सांगता. घर खाली करच्या परिस्थितीच्या वेळार ताणें इतलेच देवा लागीं मागलें, देवा तुवें दिले बिडार, देवा आज तुज्या राखूंक जायना म्हणलें कांयच ना. हर एका दनपारां तुका उलो मारना साव, धन्या म्हाका आज राख, म्हाका आज सांबाळ, ह्या कश्टांतून म्हाका निवार. म्हज्या मोगाचे न्हू, येला मातशें एक नोटीस दुसरा दिसा हो बँकान गेलो आनी बँक मॅनेजर हाका पळोवन म्हणा लागलो की, आनी सगळे विचारले कित्याक ताच्यात ताका फ्रेंड्सान ताका फसयले. बँक मॅनेजरा सगळी स्टोरी हेजी कळोवंक आनी बँक मॅनेजर म्हणा लागलो की भिया नाका, आमी तुजें घर एलाम करना, हांव एक क्रिस्ती जावन आसा, हांव एक क्रिस्त, तुजे कश्ट म्हाका कळटा आनी तुजी भुरगीं तुका वाटेर घालून म्हाका मोन्ना जाल्यार
तूं एक देव बिरांत आसलो व्यक्ती म्हाका कळीत आसा तूं दितालो म्हणून. आनी ताणें म्हणलें की सद्याक म्हजे लेगीत थोडे पयशे आसा, हांव तुका आदार दिता, एक 2 कंत तुका हांव बरोवंक आदार दिता, मागीर कशें म्हण तूं बरोवंक ट्राय कर. म्हज्या मोगाचें न्हू हो भाव दुकाक कळोवन त्याच दीस ताणें एक फोन केल्ले, देव आमच्या पक्षा हर एक कळो झुजोन आसा ब्रदर. हांव सगळें टोटली फेडअप जालो. जाल्यार मॅनेजरान ताणें येवन आमचें घर खाली करच्या परिस्थितीच्या व्यक्तीन ताणेंच आमकां आदार दिवन परतून आनीक वाट दाखयली. ब्रदर हांव बेगीच्यो रीण फारीक करता, म्हाका मात्र न्ही आनी कामाकी ताणें वाट सोदून दिला. त्या खातीर देव म्हज्या पक्षान आसा. देवान म्हज्या भुरग्यांची दोळांतले दुकां पुसून काडली. देवान म्हज्या भुरग्यांचे मागणे आयकले. देवान आमकां वाटेर घालूंक ना. देवान परतून सावळेन बसूंक आमकां आदार दिलो. तो आमचो देव जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. तो आमचो सोडवणदार जावन आसा. आमच्या जण एकल्या विशयान जाणा आसलो. परतून मॅथ्यू चॅप्टर 1:22. हे सगळे घडले पूर्ण संचाक प्रभात्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणले ते एक अंकार सरी गर्भे जाताली आनी एका पुताक प्रसूत जाताली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयताले. वर्स परतून म्हणटा की हांगा इमॅन्युएल म्हूण आपयताले. इमॅन्युएल म्हणल्यार देव आमच्या सांगाता आसा म्हण अर्थ. इमॅन्युएल म्हणल्यार देव आमचे सांगाता. देव आमचे सांगाता. देव आमचे सांगाता. आमच्या सांगाता सदां न्ही तितले प्रॉमिस आयकता पळय. हांव तुमच्या सांगाता आसा, हांव तुमच्या मदल्यान आसा, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडचो ना. तसो देव इमॅन्युएल आमच्या सांगाता आसा म्हज्या मोगाचें. त्या खातीर हर एका दिसा ताच्या सांगाता रावया. ताचे दैवीक सत्य आमी अनुभव करया. ताचे उतार पातयेवया. त्या उतरा प्रमाणे जियोवया. उतर म्हणून चलया. हे खुशाल बरेचे, संतोष बरेचे, माया मोगाचे फेस्त आमी आचरण करया. कित्याक म्हळ्यार जेजू आयला आमकां पातकांतले सोडोवंक. पाताक केपटी गेल्ल्या तक्षण म्हज्या मोगाचें न्हू देवसार फटकिरो कितल्या पटी आमकां बरें दाखोवन तो फसयता आसता. आज आमी ते जेजूची भुरगीं जावन आसा. ताणें ताच्या रक्तान आमकां मोलाक घेतलेली भुरगीं जावन आसा आमी. तसल्या सडवणदारचे आज जल्मा दीस दाबाजी कृतीन आज आचरण करता आसतना आमी जाणकले पातकाच्या खटापणांतून आमी भायर येवया. बऱ्या कुमसाराद्वारे त्या सोम्या लागीं आमी राजी जावया आनी माग्याचे मागण्याच्या वेळार आमी ल्हानशे मोठे मागणे करया. वेळा मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता. आयचो दीस आमच्या जाणकलांचो आशिर्वादीत कर. आज हाताखाली कामां आमची पोंता पावय. कितले बाबडे आज भायल्या गांवांतून आज इंडियाक येवचेर आसा. ताच्या कुटुंबाक मेळोवंक आज तांकां राख आनी सांबाळ. तांचे पयण आशिर्वादीत जाल्ले जावं दी. मागता हांव सोम्या आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसात. आज कितल्या लोकांची एग्जामी आसात. तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, तुज्या सक्त्यान भर. आनी आमच्या कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला. कितले हॉस्पिटलांत टेस्टा वेचेर आसात. कितले म्हणे इंटरव्यू वेचेर आसात. कामाक जॉईन जावचेर आसात. आज खंयचें काम हाता घालचेर आसात. आज कितल्या कुटुंबांनी फंक्शन आसात. जेजू तांकां राख आनी सांबाळ. जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. जेजू हर एकान तुजी कृपा ती अनुभव करून दी म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता. तुम्ही जाया म्हाका सांग तुम्ही दिया दिल्याची पाय मोगान दुया दुर्बळ्या सेवा दिया मोकरू के कामेकासो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या वेळाचो सोम्या आदार दी करपेसो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज सांजेर 5 वरांतून फाल्यां आयतार फाल्यां सकाळीं 7 वरां पर्यंत मेनेंजूची फिरगस बांटवाळ दायकनांगान रातच्या जागरणाच्या मागण्या आसा. जाता तितले भाव भयण्यां तूं भाग घेया. माग्या आमी सगळे सांगाता म्हणून सोमेची दैवीक सकत दैवीक कृपा आमी जाणेकली अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें आमी क्रिसमसा तयार आसा. लागीं लागीं येते आसा दीस खुशाल बरी जावया, संतोष बरी जावया. सोम्या सांगाता आज एक जावन रावया. आमेन.